तर स्वप्नील आयज मे 30 तारीख आणि मे 30 तारीख 1987 वर्सा गोंयांक राज्याचो दर्जो मेळ्ळलो. पूण आयज आमी पळयता की तुमकां ह्या दिसा हांगासर रस्त्यार प्रोटेस्ट करपाचें पडटा. तो तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना ह्या दिसा एक्चुअली स्टेटहूड मेळलेलें आमकां त्या दिसा तुमकां अशें बसप तुमी कशें कितें पळयता? पळय हो आयज आमचो 40वो गोंयाचो स्टेटहूड डे आसा आनी ह्या दिसा लोकांक तरी रस्त्यार बसपाचें पडटा प्रोटेस्टा खातीर आपलो जो हक्क मागपा खातीर जावं एनवायरमेंट गोवा वाचोवपा खातीर. जाल्यार खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशनाचेर जावं सरकाराचेर हो एक प्रश्न चिन्ह येता व्हडलो की अशा बऱ्या दिसा लोकांक गांव आनी गोवाचें पर्यावरण वाचोवपा खातीर तुमी लोकांक रस्त्यार बसयता. सो खंय तरी लोकांनीच प्रश्न विचारूंक जाय की तुमी थंयसर पणजे स्टेटहूड डे मनयता आनी गांवांनी जी प्रोटेस्ट चल्लेली आसा तेचे प्रश्न हे लोकांनीच गोंयच्या सगळ्या लोकांनी विचारूंक जाय सरकाराक की अशें कित्याक तुमी करता. म्हणजे तुमी आतां कितें आहा स्टेटहूड डे जेन्ना मेळटा स्टेट जाता तेन्ना उदरगत जाता म्हणटा आनी उदरगत जावंक जाय पळय ती लोकांचीच उदरगत जावंक जाय. पूण आतां आमी तशें तरी पळयना. हांगासर जेन्ना लोक प्रोटेस्ट करप म्हणल्यार लोक खंय ना जाल्यार खंय असंतुश्ट आहा म्हणून प्रोटेस्ट करता. तर जेन्ना अशें जायना जाल्यार स्टेट जावन कितें आमकां फायद्याक पडलेलें आहा अशें दिसता. पळय स्टेटहूडाचो बेनिफीट कितें आसलें लोकांनी राज्य बरें चलोवपाचें म्हणजे लोकांक खातीर आसूंक जाय आसलें. जास्त पावर्स मेळिल्ले आसता सरकाराक की बरें डेवलपमेंट करपा खातीर. पण खंय तरी हे जे डेवलपमेंट आसा ते सेल्फ डेवलपमेंट जाल्लेलें आसा. थोड्याच लोकांक आपल्या पुरतेच आपल्या मर्यादीत आपली जी इच्छा आसा त्या प्रमाणे थोडे लोकच जे पावरफूल आसा पॉलिटिशियन्स आसा ते आपलेच चिंतता. थंय हे चुकलेले आसा. हे स्टेटहूड लोकांच्या बेनिफिटे खातीर आसता स्टेटाच्या बेनिफिटे खातीर आसता ना की सेल्फ डेवलपमेंट. सेल्फ डेवलपमेंट तुमी स्पिरिच्युअली करा आपले सेल्फ डेवलपमेंट. पण ते लोकांक त्रास करून तुमी जे सेल्फ डेवलपमेंट जे करता दॅट इज नॉट करेक्ट थिंग. म्हणजे आयज ते डेवलपमेंट ते म्हणटा तेंच्या नजरेन डेवलपमेंट दुसरेंच आहा. तेंच्या नजरेन ते फक्त कितें चिंतता की बिल्डींग वाडपाचे ते सेल्फ डेवलपमेंट. हे जे पर्यावरण जे आमकां गोंया खातीर जाय सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसा नेचर एनवायरमेंट जे आसा तेज्या खातीर एक आमची जी इकॉनॉमी आसा ट्युरिजम इंडस्ट्री आसा तेका एक प्लस पॉयंट आसा हो गोव्याचे जे निसर्ग आसा तेजो बीच आसूं जावं हिंटरलँड आसूं. पण हे दोनूय जर तरी मेळोन काम करता बीच आनी हिंटरलँड जाल्यार ट्युरिजम इंडस्ट्री कॅन फ्लरीश टू व्हेरी वेल एक्सटेंड. खूब बेनिफीट जातलो गोव्याच्या लोकांक आनी सरकाराकूय. पण आमी खंय तरी ते बीच सायड आमी सगळे डिस्ट्रॉय केले. आतां आमी हिंटरलँडाक पावलेले आसा ते डिस्ट्रॉय करपाक. खंय तरी आमी जी इकॉनॉमी आमची जे डिपेंडंट आसा सरकार गोव्याची इकॉनॉमी ते खंय तरी आमी डिस्ट्रॉय करता. फ्युचरान एक 10-15 वर्सांनी जावं 20 वर्सांनी आमकां दिसूंक येतलें की गोव्यान ट्युरिजम खूब कमी जाता. तें डायरेक्शन रॉंग आहा म्हणटा तुमी. आतां सद्याक तरी 40वो स्टेटहूड डे जाता पूण जें डायरेक्शनान सरकार वयता तें रॉंग म्हणटा. ते खूब प्रमाणान रॉंग आसा. जर तरी आमी ट्युरिजम ही एक इकॉनॉमी जरी कन्सिडर करता हांगासर मेजर इकॉनॉमी आसा गोव्या खातीर जाल्यार आमकां खंय तरी आमी चुकता. जे फुडलें जे विजन आसूंक जाय 20 वर्सां फुडें गोव्यान कशें दिसतलें आमी गोवा कसो दिसतलो. जर तरी फक्त आमी एक बिल्डींग स्ट्रक्चरूच उबें करता दोंगराचेर जाल्यार तें आमचें धोरण आसा तें चुकलेलें आसा. ते आतांच करेक्शन करूंक जाय. जितलें आमी डिस्ट्रक्शन केलां ते खंय तरी आमी रिपेर करपाक स्टार्ट करूंक जाय आनी हॉल्ट करूंक जाय. फुडें जावंक दिवंक जायना. ह्या डायरेक्शनान आमचें विजन आमची पॉलिसीज आमचे प्लॅन्स तशे आसूंक जाय. फक्त आमी आतां टेम्पररी आमी 6 म्हयने उरला जावं 5 वर्सां खातीर आमचें सरकार इल्लेलें आसा. आमी जाता तितलें कन्वर्जन करुया डेवलपमेंट म्हणच्या नांवाचें डिस्ट्रक्शन करुया. दॅट इज टेम्पररी. टेम्पररी तुमी स्वताचें पळयता ना आपूण कितलो इन्कम जनरेट करूं शकता. टेम्पररी सरकाराक कितलो टॅक्स मेळूं शकता तो. पण फ्युचरान जे भुरग्यांक सोंसचें पडटलें जे गोंयच्या लोकांक गांवच्या लोकांक जे सोंसचें पडटलें बिकॉज ऑफ एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन ते धोरण घेवन आमी आतांच चिंतूंक जायना. नाल्यार तुम्ही फक्त सेल्फ डेव्हलपमेंटच चिंतता लोकांचे चिंतना जालें ना हांगासर. सो स्टेटहूड डे
हे लोकां खातीर आसता. स्टेट कशी तयार जाता लोक मेळोन. तो तुमकां दिसता की फक्त- सरकारान लोकांक बराबर घेवन चलपाची गरज आसा. घेवंकूच वचोंक जायना. सरकार कोणाचें आसता? सरकार आमी लोकांनी निवडून हाडलेले आसतना ते बरें काम करपा खातीर. फक्त हे 40 जाण जे आसा आमदार, ते 40 जाणांनी अशें चिंतूंक जायना की 5 वर्सां खातीर तुमकां वोट करून हाडला आमी, इलेक्शनान जिखोवन हाडला आनी तुमकां जाय ते मनमानी तुमी 5 वर्सां करतले. 5 वर्सां तुमकां बरें काम करपाक दिल्लेलें आसा. जे ओपोजिशनान बसून आसा बसला तेंच्यांनी बसून प्रश्न विचारूंक जाय, मोठ्या तरेन स्ट्रॉंग फर्मली प्रश्न विचारूंक जाय सरकाराक की तुमी जे करता ते धोरण चुकीचें आसा आनी आमी लोकां बरोबर आसा आनी आमी लोकां बरोबर पण आवाज उठयतले. एक शांत रावूंक जायना. खंय तरी तुमी शांत रावता तो एक चुकीचो संदेश दिता, ते मॅसेज पावयता लोकां खातीर की खंय तरी ओपोजिशन जे आसा ते खंय तरी लूज जाल्लेलें आसा, खंय तरी फाटीं सरलेलें आसा. तुमी म्हणटा की तें सद्याक तरी एफेक्टीव ओपोजिशन गोंयांत ना. तुमकां ताका लागून पळोवनूच सरकाराक दिसता. जाय तशें करूंक शकता. सगळेच लोक प्रश्न विचारता, सगळेच लोक प्रश्न विचारता की ओपोजिशन खंय आहा? लिडर्स आसा ते खंय आसा, कित्याक ओग्गी बसला. ओपोजिशन MLAs आसा ते कित्याक ओग्गी बसला, कित्याक ते प्रश्न घेना, कित्याक रस्त्यार उतरून ते प्रश्न घेना. आयज एक बरो दीस आसलो तांकां सरकाराक धारेर दवरपाचो. आयज व्हायस प्रेजिडेंटूय येयल्लो आसा. सो खंय तरी एक तो मॅसेज वचोंक जाय आसलो की सरकार जे आसा ते खंय तरी तेंचें धोरण चुकता आनी हो मॅसेज व्हायस प्रेजिडेंटाकूय इनडायरेक्टली मेळटलोच आसलो. खंय तरी तुमी चुकयले. इनफ इज इनफ हेंची बसून मिटींग कशी तरी तेंच्यांनी एक रिजन दिवन तेंच्यांनी तेंचो वेन्यू कॅन्सल केलो. तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना की नेक्स्ट वेन्यू खातीर एप्लाय करपा खातीर. सो खंय तरी हें धोरण जें आसा लोकांचो आवाज दामपाचो तयारी चल्लेली आसा हांगासर. लोक पण कितें आसा, तुमी कितलो वोल्कॅनोक सप्रेस करीत तेजो टायम येता फुटपाचो. तो वोल्कॅनो आसा तो आपलो टायमार येता. पयलीं धुंवर सोडटलो आनी मागीर उजो सोडटलो. 2027 फुटतलो दिसता हो. 2027 आसूं जाल्यार डिसेंबर 2026 आसूं, जानेवारी 2027 आसूं, खंयच्या टायमार लोकांनी ह्या वर्सा जे जाल्लेले आसा, हे लास्ट 4-4.5 वर्सान जे चल्लेले आसा, लोकांनी पळयल्लेलें आसा की खंयची मिनिस्ट्री कशा तरेन काम करता आनी कशा तरेन तेणी गोवा काबार करपाक फुडें सुट चाललेले आसा. सो लोक हे विचारचे ना.